गुड मॉर्निंग सगळ्यांक येवकार आयची प्रेस कॉन्फरन्साक। एक्चुअली आयची प्रेस कॉन्फरन्स आमी काल घेवपा आशिल्ले, पूण डायरेक्टर ऑफ एज्युकेशना संदर्भात ही प्रेस कॉन्फरन्स आसा आनी काल आमचे शिक्षण मंत्र्याचो आनी मुख्यमंत्र्याचो वाडदिवस आशिल्ल्यान आमी ती काल घेवपाची अवॉइड केली, आमी आज घेतात। कालचे आमचे मुख्यमंत्र्याचे 50व्या वाडदिवसाक ताजी पर्सनल आयुश्यांतले हे पर्सनल लायफ मायलस्टोनाक आमचे सगळ्यांचे पर्सनल शुभेच्छा। डाउन टू द बिझनेस ऑफ टुडेज प्रेस कॉन्फरन्स। आयची प्रेस कॉन्फरन्स इज रिगार्डिंग अ सर्क्युलर विच वॉज इश्यूड ऑन 19/4/2023, म्हणजे 5 दीस पयलीं 6 दीस पयलीं, बाय द डायरेक्टर ऑफ एज्युकेशन। सर्क्युलराक एक स्कीम नेम केल्या, मुख्यमंत्री गुरुदक्षिणा योजना म्हणून। आता हे सरकाराचे हे डबल इंजिन जे सरकार आसा गोंया जावं दिल्ली, ताची एक खासियत म्हणल्यार अल्बेला पिक्चरा पयलींचे अल्बेला पिक्चरा एक पद आशिल्लें आनी ताची लिरिक्स आशिल्ले की नाम बडे और दर्शन छोटे। ही पळय सगळ्यो ज्यो स्किमी हे सरकार काडटा ताची फक्त नांव व्हडलें आसता आनी एक्च्युअल भितर कितें आसता तें सामकें छोटे न्ही, कांयच नासता। ही मुख्यमंत्री गुरुदक्षिणा योजना म्हळ्यार कितें तर जे आमचे सगळे टिचरांक ग्रांट इन एड जांकां सॅलरी मेळटा ते इन्स्टिट्युशनांतले टिचरांक जी सॅलरी 2012 साकून ते इन्स्टिट्युशनाचे बँक अकाउंटां वता आनी ते अकाउंटांतल्यान परती बँक ट्रान्सफर जावन ते शिक्षकाच्या अकाउंटां वता। ही स्कीम हाका फक्त नवें नांव दिलां मुख्यमंत्री गुरुदक्षिणा योजना। डिफरन्स कितें की आतां अशें म्हणलां हे सर्क्युलराक की द गव्हर्नमेंट एज गोवा हॅज डिसायडेड टू इम्प्लिमेंट अ फुल्ली ऑनलायन सॅलरी डिस्बर्सल स्कीम। आतां फुल्ली ऑनलायन सॅलरी डिस्बर्सल पयलीं आशिल्लें, नेम्ड मुख्यमंत्री गुरुदक्षिणा योजना, where the processing of the salaries of employees of GIA institutions, which are grant in aid institutions, will be totally online on the software developed by Axis Bank Limited. आता हे सरकाराचे आणि Axis बँकाचे कनेक्शन कितें? Why is this scheme not implemented through any other bank, only through Axis Bank? हो प्रश्न इम्पॉर्टंट कित्याक मुखार कितें म्हणटा कि authorized representative of the Axis Bank will visit each and every institution to complete the process of opening account and feeding master data in the computer system. म्हणजे प्रत्येक इन्स्टिट्युशनान एक्सिस बँकेकच अकाउंट ओपन करप, सगळो टिचराचो डेटा जो आसा तो सगळो एक्सिस बँकेक हँडओव्हर करप आनी all head of institutions are hereby requested to cooperate with the bankers to complete the feeding of master data and account opening process by providing necessary document as required by the bank to open bank account of the schools institutions with Axis Bank. अशें एक्सिस बँकाक कितें भांगर लागला? इज इट बिकॉज एक्सिस बँकेचे कितें तरी महाराष्ट्राक कनेक्शन रुलिंग पार्टी कडेन आसा आनी ते रुलिंग पार्टीचो तो मनीस हांगा गोंयची इलेक्शन पळयतालो, अशें कितें तरी कनेक्शन आसा? वाय इज इट दॅट दिस स्कीम इज only to Axis Bank? Why is it that the data of all nearly more than 7,000 GIA school education employees, why is it that this data is going to be handed over to Axis Bank? हे गव्हर्नमेंटान ट्रान्सपरंट रावपाची गरज आसा आनी हो सर्क्युलर काडटासतना हातूंत फक्त एक्सिस बँके कडेन कित्याक टायअप केला हे सरकारान लोकांक सांगपाची गरज आसा। कित्याक ही स्कीम अंमलात येतकीर कितें जातलें तर प्रत्येक जो पळय GIA टीचर आसा, ग्रांट इन एड एम्प्लॉई आसा, तो गव्हर्नमेंटाचो सरकारी जावंय जातलो। ताका जेन्ना ही स्कीम इम्प्लिमेंट जातली तेन्ना मॅनेजमेंटाचो ताजेर कसलोच वर्चस्व उरपाना, मॅनेजमेंटा कडेन ताजो कंट्रोल उरपाना आनी सरकार ठरयतले हे गव्हर्नमेंट एम्प्लॉईन ही विल बी एज गुड एज अ गव्हर्नमेंट एम्प्लॉई. देर विल बी नो मॅनेजमेंट in the whole salary disbursement, and because of this control will go, the employees will refuse to listen to school managements and teaching and education will suffer. आमची सरकाराक हें जाय अशी दिसता की फक्त जे लोक आसा, जे वोटर आसा
तांचो कंट्रोल घेवप, खंयच्यान तरी गव्हर्मेंटा कडेन कंट्रोल घेवप तांचो डेटाचो, तांचे सगळे इन्फॉर्मेशनाचो, सो दॅट दे कॅन कंट्रोल दीस होल थिंग. ही कंट्रोल डेमोक्रेसी जी आसा ती अशी अंमलात येता. एक हो स्टेप आसता, एक स्मॉल स्टेप विच इफ वी निग्लेक्ट will add up to a major thing and total control will go into hands of one party. This is the danger that such schemes envisage. आता ही स्कीम पळयतकीर एक याद जाता म्हणटा ते थोडे दीस पयलीं विच इज ऑन 13th एप्रील एक नोटिफिकेशन आयिल्लें फॉर प्रेफरन्शियल डिपॉझिट पॉलिसी फॉर बँक्स 2023. हे नोटिफिकेशन काडलां अंडर सेक्रेटरी फायनान्साक. हे नोटिफिकेशन कितें म्हणटा तर दिस पॉलिसी शॅल बी कॉल्ड एज द प्रेफरन्शियल डिपॉझिट पॉलिसी फॉर बँक्स हॅव्हिंग ब्रांचीस इन द स्टेट ऑफ गोवा. आनी हातूंतल्यान कितें जाता तर जे सगळे सरकारी डिपार्टमेंट आसा म्हणजे ऑल गव्हर्मेंट डिपार्टमेंट्स, ऑटोनॉमस बॉडीज, कॉर्पोरेशन्स, सेमी गव्हर्मेंट डिपार्टमेंट्स हांचे पयशे, हांचे डिपॉझिट्स जे बँकांनी आसा ते सगळे बँकांतले डिपॉझिट चॅनलायज करून ठरावीक बँकेक व्हरपाची ही स्कीम. म्हणजे ही स्किमी न्ही, ह्यो फक्त स्पेलिंग रॉंग आहा. SCHEME म्हणप आनी एक्च्युअल स्पेलिंग SCAM. ह्यो स्किमी न्ही, दीज आर स्कॅम्स. दीज आर बेसिकली मुख्यमंत्री गुरुदक्षिणा स्कॅम. दिस इज प्रेफरन्शियल डिपॉझिट पॉलिसी स्कॅम. दिस इज ओनली प्रेफरन्शियल ट्रीटमेंट फॉर सर्टन बँक्स. हातूंत 5 बँक्यो इट इज सेड that this preferential deposit policy is intended to encourage banks having branches in the state of Goa to maintain high CD ratio, high credit deposit, high CD ratio. आता हे क्रेडिट डिपॉझिट रेशियो हाय मेंटेन करपी गव्हर्मेंट ऑफ गोवाची जबाबदारी. Why is the government of Goa going out of its way to encourage this? Just because to take this as a reason to channelize all government funds which are actually funds belonging to the people of Goa. आमचे तुमचे सगळे लोकांचे पैसे जे गव्हर्मेंटा कडेन आसा ते व्हरून ठरावीक बँकेत दिवप, हे करपा खातीर ह्यो स्किमी हाडटात. आनी ह्यो एक स्कीम बाय इट सेल्फ डज नॉट मीन टू मच, बट वेन दे आर टेकन क्युम्युलेटिवली इट इज अ ह्यूज ड्रेन ऑन द पब्लीक एक्सचेकर. लोकांलो पयसो प्रायव्हेट हातांनी दिवप, बेचो इंडिया, बेचो गोवा, हे बेचो पैसा जाला आता. म्हणजे लोकांचो पयसो सुद्धा बेचो टू द बँक्स. हातूंत सुद्धा ते म्हणटा इट विल बी गिवन टू टॉप 5 बँक्स इन द स्टेट हॅव्हिंग हायेस्ट CD रेशियो. सो इज दिस अ वे ऑफ सेईंग दॅट एक्सिस बँक इज ऑल्सो वन ऑफ द टॉप 5 बँक्स? आणि हे ठरयतले कोण? हे ठरयतले एक स्टेट लेवल बँकर्स कमिटी म्हणून आसा जी ठरयतली की हे टॉप 5 बँक्स खंयच्यो. आणि स्टेट लेवल बँकर्स कमिटी ठरयली जाल्यार सुद्धा there is another clause which says the government may relax any or all conditions of this policy. So this is just camouflaging everything into nice words and saying that people's money, government's money is going to be given to certain people to use as they want. This is happening all over India. Now this is happening particularly in Goa with government money, with people's money. आता एक जेन्ना स्टेट लेवल बँकर्स कमिटी म्हणटात तेन्ना लास्ट जी मिटींग जाल्ली स्टेट लेवल बँकर्स कमिटी गोवा स्टेटाची ती जाल्ली 24 नोव्हेंबराक 2022 मुंबय अंडर द चेअरमनशीप ऑफ डॉक्टर V. Kandavelu, who was then Principal Secretary Finance of the state of Goa. आता ही टिचराची सॅलरीची स्कीम जेन्ना गव्हर्मेंट एक्सिस बँकेक दिता, कित्या खातीर दिता कोणा खबर ना. गव्हर्मेंटान सांगचें की एक्सिस बँकच कित्याक सिलेक्ट जाल्या, पूण हें दितना आनी एक्सिस बँकेचेर हो व्हडलो फावर करता आसतना सरकारान मातशें वचचें आनी 24 नोव्हेंबर 2022 मिनिट्स हे मिटिंगेचे SLBCचे मिटिंगेचे मिनिट्स पळोवचे. तातूंत कंदवेलून एक इन्स्ट्रक्शन दिल्लें बँकेक. The minutes which are approved minutes say that he instructed Dash Bank, Axis Bank and Dash Bank to provide banking facilities to Satre, Kaure and Gokolde respectively, which are unbanked villages within a distance of 5 kilometers at the earliest. 24 नोव्हेंबर 22 अर्लिएस्ट
प्रिन्सिपल सेक्रेटरी फायनान्स गोवान एक्सीस बँका एक सर्टन इन्स्ट्रक्शन दिल्ले की कावरे जात तितले बेगीन लोकांच्या भल्या खातीर ब्रांच उगडची म्हणून. ही जी टिचरांक जी स्कीम जी बँकेक गिफ्ट म्हूण दितात ताजे पयलीं सरकारान एक्सीस बँकेक विचारपाक जाय आशिल्लें की कावरे ब्रांच उगडपाचें कितें जालां काय म्हणून. कमीत कमी हें तरी करचें आशिल्लें की लोकांक सांगचें आशिल्लें की कावरे एक्सीस बँक ब्रांच उगडपाची आसा, आमी इन्स्ट्रक्शन दिलें आनी तें कांय करूं ना. लास्ट कितली जाली जवळ जवळ 5 म्हयने जाले कितें एक्शन घेतलां. सो मेन थिंग दॅट गोवा फॉरवर्ड पार्टी आस्क फॉर इज ट्रान्सपरन्सी. वी वॉन्ट टू नो why Axis Bank is being favored. We want to know why people's money, why government money is being given to private banks. जे पैसे सध्या हातू आसा, स्टेट बँकी आसा, बाकी गव्हर्नमेंट सपोर्टेड बँकी आसा, ते बँकेतल्यान काढून प्रायव्हेट बँकेक पयसो वचपाची वाट मोकळी कित्याक करतात. वी डिमांड ट्रान्सपरन्सी and we demand to know why the government of Goa wants to control the data of all these more than 7,000 GIA teachers who are employed in the state of Goa. Government has to come clean. And we also want to know what is the reason that the government wants government funds which are in government banks to be rerouted to private banks. Thank you. महाराष्ट्र कनेक्शन तुम्ही आवडले महाराष्ट्राचे कनेक्शन आम्ही कित्याक म्हणून जाय, एक्सीस बँकेचे महाराष्ट्राचे कनेक्शन जे कितें आसा ते सगळें एविडेंट आसा. असं काय म्हणून इज दॅट देर इज अ कनेक्शन, बट इज दीस हॅपनिंग बिकॉज ऑफ दॅट कनेक्शन. दॅट इज वॉट वी वॉन्ट टू नो. आमकां थ्रू सोर्सीस कळटा की अशें कनेक्शन आसा म्हणून, बट इज दीस कनेक्शन बीइंग मॅनिफेस्टेड थ्रू सच स्कीम्स? दॅट इज वॉट वी वॉन्ट टू नो. But the government account is supposed to be in the government bank only, no? Which is nationalized bank. See, this is a scheme which is in the official Gazette Government of Goa Series 1 number 2 dated 13th April 2023. Preferential deposit policy for banks 2023. That is the notification. Whether this is a preferential deposit policy for banks or preferential treatment for certain banks, that is what people have to ask. You have to ask. I think the press has to go and ask the finance minister, ask the education minister, what is happening. We want answers. Famad nation wants to know mentally. Today Goa wants to know what is happening. ना हे आता गुरुदक्षिणा, मुख्यमंत्री गुरुदक्षिणा योजना. आता गुरुदक्षिणा कोण दक्षिणा कोणा दिता, खंयचो शिष्य खंयची गुरु ही दक्षिणा दिता, म्हणजे गुरु बँक शिष्य कोण ते खबर ना. पूण नाव व्हडलें, नाव आयकतकीर बरें दिसता मुख्यमंत्री गुरुदक्षिणा योजना. पूण एक्चुअल कितें, जे इतली वर्सां 2012 साकून जे बँकेतल्यान पयशे टिचरांच्या अकाउंटाक वताले तेच वतले. फक्त आतां एक्सीस बँकेक एक गिफ्ट दिलें. आता बर्थडे गिफ्ट काय म्हाका खबर ना. ती आता स्कीम हो त्यांची सॅलरी सॅलरी हाऊ दे कॅन गिव्ह अ नेम फॉर द सॅलरी. They are giving the name. They have already given the name. The circular issued. You are asking me why they are giving name. You should go and ask him why he is giving that name. Why is it a yojana? See, साधे हांव कोणा तरी गव्हर्नमेंट कोणा तरी पगार दिता. गव्हर्नमेंट काडटा, मॅनेजमेंट येता, मॅनेजमेंट काडटा, हाका दिता, टिचरी दिता. हे लास्ट 10 वर्स चल्लां बँकेतल्यान. सडनली तो उठता एक दीस सकाळ फुडें आनी मुख्यमंत्री गुरुदक्षिणा योजना. दक्षिण कोण कोणा दिता हो प्रश्न. हय, ताका एक्चुअली आनी कितें नांव तुमच्यांनी सजेस्ट करपा जाता. एक्चुअली म्हाका दिसता एक ताणी एक सेल उगडपा जाय, नांव मागोवपाक लोकां कडल्यान. एटलिस्ट लोकां कडल्यान नांव तरी मागोवचें, तितलें तरी लोकांक फ्रिडम दिवचें. हे लोकांक कांयच खबर ना हे कितें चल्लां. हे स्टेप बाय स्टेप जो पळय हळू आमच्या तुमच्या सगळ्याच्या जिवनाचेर जो कंट्रोल हाडपाचो पळय हे आसा, वीच इज फायनान्शियल कंट्रोल, वीच इज ऑल टायप्स ऑफ कंट्रोल. बेसिकली प्रत्येकालो डेटा गव्हर्नमेंटा कडेन वचप, कोणा कडेन तरी वचप आनी ताजो कंट्रोल येवप, ही कितली डेंजरस हे लोकांनी आज विचार करपाचो गरज आसा. कित्याक हातूंतल्यान सगळे 7,000 टिचरांचो म्हणजे हे जर फॉर्मॅट जर पळयलो जाल्यार तातूंत ते टिचराचो फर्स्ट नेम, लास्ट नेम, मिडल नेम, मोबायल नंबर, ईमेल, आधार नंबर, डेट ऑफ बर्थ, डेट ऑफ जॉयनिंग, जेंडर,
पॅन नंबर, बँक अकाउंट नंबर, IFSC कोड, बँक अकाउंट नेम, डिपार्टमेंट, डिजिग्नेशन हे सगळे ॲक्सिस बँकेत दिवप मॅनेजमेंटान. ॲक्सिस बँकेक कित्याक दिवप? जे तरेन तुमी आतां ट्रान्सपरन्सी मागल्या पयली की तुमची अपेक्षा समज पूर्ण जाली ना जाल्यार तुमचे कितें पावल आसतलें फुडलें? ना पयली सी वी एक्सपेक्ट हिम टू बी ट्रान्सपरंट. 50 वर्सां काल जाल्या. सो 51 वर्सां पदार्पण करता आसतना लोकांचे भल्याचे, लोकांचे बऱ्याचे आनी लोकांचे लोकां खातीर ट्रान्सपरन्सीचे नवे स्टेप तो घेतलो अशी आमची अपेक्षा आसा. आनी हे अपेक्षेक ताणें मान दिवन ताणें ट्रान्सपरन्सी करची आमचे खातीर ती, लोकां खातीर. आमी मागता ती ट्रान्सपरन्सी आमचे खातीर दी. गोंयच्या लोकांक कळपा जाय वॉट इज हॅपनिंग. दॅट इज बेसिकली द थिंग. कारण ही गुरुदक्षिणा योजना आनी कसली दक्षिणा योजना, हे गव्हर्मेंट दक्षिणे शिवाय चलपाक शकता हे मुख्यमंत्र्यान दाखोवन दिवपाची गरज आसा. प्रत्येकाक दक्षिणा जाय काय नाका हो प्रश्न लोकांनी विचारचे पेक्षा दक्षिणे शिवाय गव्हर्मेंट चलता, गव्हर्मेंट कितें तरी करता ही आमची अपेक्षा. आनी ही आमची अपेक्षा गोंयच्या लोकां वतीन. सो गव्हर्मेंटान ट्रान्सपरंट जावचें, गव्हर्मेंटान हें एक्सप्लेन करचें लोकांक कितें, आनी हो सगळो गव्हर्मेंटाचो लोकांचो पयसो प्रायव्हेट बँके थ्रूच आनी प्रायव्हेट बँके कडेच कित्याक वचचो हो आन्सर दिवचो. ते अजून 5 बँक्स आर डिसाइड जावना. हां 5 बँक्स हॅव नॉट डिसाइडेड. No, I don't think they can take the name of one bank in every scheme. So this is a way of circumventing that. Saying that the 5 banks, which will be named by the state level banking committee, which again all as all government appointees on it, again they say that the government may relax. So this is a way of getting private banks into government deposits. Once you get in, मागीर रान मोकळे न्ही, मागीर कोण विचारतलो. एकदां हें नोटिफिकेशन आयलें की मागीर तुका नोटिफिकेशन कोण काडपा की अमके बँके अमके डिपार्टमेंटाचे पयशे अमके बँकेक गेले म्हूण लोकांक केन्ना कळटलें, कळपाक शकत ना न्ही. सो दिस इज जस्ट अ वे ऑफ डुईंग इट. सो मॅनेजमेंटाचे अकाउंट जे तो आशिल्लो, मॅनेजमेंटाचे अकाउंटा पयशे वताले आनी मॅनेजमेंट ते अकाउंटांतल्यान टिचरी अकाउंटांत धाडटाले. विच वॉज म्हणजे आय डोंट नो वाय. आतां एक आमकां आयकूं आयलां की सर्टन मॅनेजमेंट्स वे आर डुईंग सम जगलरी विथ दॅट. आतां सर्टन मॅनेजमेंट्स म्हळ्यार थोडी 3-4 मॅनेजमेंट जगलरी करता अशी म्हणून ताजी कवर घेवन येदे व्हडली स्कॅम करप, येदो व्हडलो प्लॉट करप, ही कॉन्स्पिरसी एक्चुअली, येदी व्हडली कॉन्स्पिरसी करप. दिस इज नॉट रायट. दिस इज प्लेइंग विथ पिपल्स डेटा, प्लेइंग विथ पिपल्स मनी. Thank you.